डेव्हलपमेंट जे भारतीय जनता पक्षाचे डेव्हलपमेंट आणि मुख्यमंत्री आणि सगळे आम्ही सगळे जे डेव्हलपमेंट करता आम्ही पळयला की अशें आहा की सगळ्या गोष्टी डेव्हलपमेंट करपाक वेगवेगळ्या गोष्टी करचे पडटा। आयज तुम्ही पळयता की डबल ट्रॅकिंगाचे कोण तरी उल्लेख करता। डबल ट्रॅकिंगाचो तो रेल्वे ते जे कोण पयलीं विरोध करताले आनी जे कोण लिडर ते आयज असेंब्लीन ना, पण आयज तेच लोक आयज ते रेल्वे आनी कोंकण रेल्वेचो वापर करून आयज कोंकण रेल्वेच्या माध्यमांतल्यान सगळे लोक तेजो वापर पूर्णपणे करतात। आयज आमी एक लक्षात दवरूंक जाय जेन्ना पॉवर ग्रीड आनी हे सगळ्या गोष्टी हाडटा आनी आमी पळयता की दमनार प्रोजेक्ट जे येता ते दमनार प्रोजेक्ट हे फॉरेस्टनू ते सगळे व्यवस्थित विचार करून गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे सगळे घेवन आमी पळयता की गोंय राज्यान जर तुम्ही इतले डेव्हलपमेंटाचो विशय करता जाय ते हॉटेलां येता जाय ते लोक रावपाचे सोयी सुविधा वेगळे तरेन जाता ते पॉवराचे रिक्वायरमेंट जे गोंय राज्यान आसा त्या तरेन आमकां पळोवपाक जाय की त्या तरेन आमकां वेगळे तरेन विचारधारा करपाची गरज आसा। आयज एक हांव सांगूंक सोदतां की जाय ते लोक बोव मारता। आमी पळयता की काही ठरावीक लोक आहा तांकां दिसता की गोंय राज्यान डेव्हलपमेंट जावपाची गरज ना। डेव्हलपमेंट जावंक जाय जाल्यार हांव म्हणना की सगळे आमी जे करता ते सारखे आसतले काय सगळे खंय तरी वयर सगळे जावयेत, पूण एक लक्षात तुम्ही घ्या जे लोक इतले बोव मारताले जे लोक इतले म्हणटाले की बाबा आमी 17(2) सेक्शन कॅन्सल करता तर कोर्ट हेज अपेल्ड द 17(2) सेक्शन 17(2) सेक्शन अपेल्ड केल्ले आसा। तुम्ही जेन्ना हांव पळयलें की खुबशे म्हणजे मिडियाचे भाव जे आहा ते सडनली कोणी तरी एक काढले की 17(2) स्ट्रक डावन जाला म्हणून। 17(2) स्ट्रक डावन जावंक ना। 17(2) आहा तशें आहा। काही गोष्टी आमी जे केल्या ते कोर्टान अपेल्ड केल्ले आसा। काही गोष्टीचे इंटरप्रिटेशन वेगळे केल्ले आसा की हे गोष्टी करपाक जाय। आमी जेन्ना आमी कितें करता आनी 17(2) आमी कितें करताले ऑपरेशनलायज जेन्ना आमी केले तेज्यान एक पॅरा आशिल्ली ती पॅरा आतां ते परत आमकां घालचे पडटले ते पॅरा ती पॅरा तेन्ना ते लॉ डिपार्टमेंटान आनी कोणी कितें सांगलें ते काडपाक जाय म्हणून आनी ते एक्चुअली गरज आशिल्ली। आयज आमी पळयता की इवन रिजनल प्लॅन जो केल्लो त्या रिजनल प्लॅनान जायते तुटी आहा आनी ते तुटी जर सारखे करपाक जाय म्हणून आमी ते 17(2) हाडली। कित्याक 17(2) हाडपाचो उद्देश एकूच आशिल्लो की लोकांकडे एक आधार नाशिल्लो की कोणाकडे वचून सांगपाचें आपले जर चुका केल्या आपले जर एरिया जर रिवर्ट केल्ली आसा ते करेक्शन करपाक कितें करपाक जाय तर हे सगळ्या गोष्टीचेर हांव डिटेल वचना। मिडियाक हांव एक सांगूंक सोदता की 17(2) सेक्शन हे जे लोक म्हणटाले आमी 17(2) सेक्शन रद्द करतले ते 17(2) सेक्शन रद्द जावंक ना। आमचे भितुरले आमी आयज ठरयल्ले आसा आमी रावले 230 कोर्टांनी डिटेल हे दिल्ले आसा। काय गोष्टी कोर्टांनी एक्सेप्ट केल्ले आसा काय गोष्टी कोर्टान सांगले हे सारख्या। रिजनल प्लॅन आमचो बेस प्लॅन रिजनल प्लॅन बेस प्लॅन असल्या कारणान आमकां रिजनल प्लॅनानूच वचपाक जाय। तुम्ही आयज पळयतले की 39A आमी जो हाडला तेका ऑब्जेक्शन सजेशन आनी सगळ्या गोष्टी आमी हाडलेले आसा आनी सगळ्या गोष्टीच्या माध्यमांतल्यान कोणाक जर कितें करपाक जाय ते आमी पब्लीश करून 30 दिसाचो टायम दिता म्हणजे तो मनीस वचून ते कितें ऑब्जेक्शन सजेशन कितें घालपाक जाय घालून मागीर आमची कमिटी ते स्क्रुटनायज करून ते फुडें व्हरपाचो ते प्रयत्न करता। 17(2) हेज्यान जे रूल रेग्युलेशन एंड गायडलायन जे आसा ते स्लायटली तेजेर हांव विचार करता। कोर्टान जे सजेशन दिल्या आनी एक लक्षात घेवंक जाय की कोर्टान जर एक झटक्यान जर कितें करूंक जाय आशिल्लें आमकां ते वेळ दिवपाचें नाशिल्लें। आमकां 6 वीक टायम दिल्ले आसा सुप्रीम कोर्टाक अप्रोच करपाक आनी थंयच्यान आमकां रिलीफ घेवपाक। एक आमी एक लक्षात घेवंक जाय आमकां विकास जाल्लो जाय बॅलन्स डेव्हलपमेंट जावपाक जाय। तुका आनी येता सांगता आनी हे जे लोक जे सांगता ठरावीक आमी पळयता की ठरावीक लोकांचे सगळ्या गोंय राज्यान सगळे तरेन वेगळे तरेचें डेव्हलपमेंटाचें काम हांवें पळयलां तुमचे ट्विटराचेर आनी कितें कोण न्यूज चॅनल आनी कोणी कितें दिल्या हायलायट करून दिल्ले आसा। एक लक्षात घ्या गांवांनी तुम्ही आयज गांवांत रावतात गांवांनी जर तुम्ही पळयल्यार तुम्ही पळयता की लोकांक वेगळ्या तरेची राहणीमानीची सोयी सुदारपाक वेगळ्या तरेचे तांकां सोयी सुविधा जाय। हो आमचो नेने आयज वाळपय रावता वाळपय तुवें पळयल्यार परिस्थिती हांवें सगळी बदलपाचो हांवें प्रयत्न केला बरोबर आहा काय ना आनी थंय सेमी अर्बन एरिया ताका थोड्या वेळान डिक्लेअर करपाक टायम लागचो ना जेन्ना तूं त्या तरेची सोयी सुविधा हाडटा। पूण आमचो प्रॉब्लेम कित्याक आमचो प्रॉब्लेम चडसो थंय वायल्ड लायफ सँच्युरी आनी इतर काही घालता तुका डेव्हलपमेंट करपाक थोडो एरिया गावता थोडे एरिया गावल्यार आमकां वेगळ्या तरेन विचार करून ते करपाची गरज आसा। जे कितें आयज हांवें पळयलां ते ऑर्डर वाचून म्हणून तुमकां हांवें सांगलें नाल्यार हांव जर उलोवंक ना लोकांक दिसतलें कितें खरेंच कितें तरी जालां काय कितें कांयच जावंक ना। आमी सुप्रीम कोर्टाक अप्रोच करता मुकुल रोहतगीक आमी ऑलरेडी ब्रीफ केल्ले आसा। मुकुल रोहतगीक आमचो मॅटर सुप्रीम कोर्टान व्हरतलो तो व्हरतना आमी बी आमच्या मनान कितें आसा
आणि हायकोर्टान जे कितें दिलां एक लक्षात घ्या, ज्युडिशरी हांव खूब मानता आनी आयज जजान कितें सांगलेलें आसा आनी जजान कितें इंटरप्रिटेशनाचें सांगलेलें आसा की कांय कडेन तें वेगळ्या तरेन तें इंटरप्रिटेशन आनी ऑपरेशनलायज वेगळ्या तरेन करपाची गरज आसा. ते वेगळ्या तरेन ऑपरेशनलायज करपाक प्रॉब्लेम ना, म्हणूनच आमी 39 हाडले. 39 हाडले उपरांत ऑब्जेक्शन सजेशन आनी लोकांक जर कितें करपाक जाय ते ऑब्जेक्शन सजेशनाचो जो पयले जे नाशिल्ले ते आमी इम्प्लिमेंट केल्ले आसा. करेक्शन हे जावंक जाय आनी हे सगळ्या गोष्टी आमकां करपाक कांयच हरकत ना. आमी एक लक्षात घेवंक जाय की हे जे लोक जे म्हणटाले की आमी सेक्शन 17(2) आमी कॅन्सल करता. 17(2) हॅज बीन अपहेल्ड बाय द कोर्ट. 17(2) चेर ते वचूंक ना. सेक्शन आसा ते सांगता की रूल रेग्युलेशन आनी गायडलायन ते ट्वीक करपाची गरज आसा. ते कशें ट्वीक करपाची गरज आसा तेणी सजेशन केल्लें आसा, ते आमी स्टडी करता. ते स्टडी करून आमी मागीर सुप्रीम कोर्टान मागीर आमचो विशय जे कितें आसा ते आमी मांडपाचो आमी प्रयत्न करतले. आमकां 6 विकाचो टायम दिल्लो आसा आनी कोर्टान आपले ओन डिसिजन स्टे केल्ले आसा 6 वीक. म्हणजे आमकां वेळ गावतलो सुप्रीम कोर्टान वचपाक आनी सुप्रीम कोर्टान वचून आमी आमचें जें कितें आसा, आमचे सरकाराचें कितें मत आहा तें मांडपाक. एक लक्षात तुमी घेवंक जाय की डेव्हलपमेंट इज अ ऑनगोईंग प्रोसेस आनी डेव्हलपमेंट, एंड आय स्ट्रॉंगली बिलीव दॅट एज अ फॉरेस्ट मिनिस्टर ऑल्सो दॅट डेव्हलपमेंट हॅज टू बी अ बॅलन्स डेव्हलपमेंट. आमी एक करता, तुमी तर ठरावीक गोष्टी केले ते ठरावीक हायलायट केले, तुमकां बी कळचें ना की कितें चल्लां तें. 3550 स्क्वेअर मिटर सर्वे नंबर, तेजी इतली एरिया कितें जाता ते तुमकां थोड्या दिसांनी सांगता हांव. आमी आयज इस्रो आनी तरेतरेचे आमी एरियल मॅपिंगाच्या माध्यमांतल्यान आमी घेतलेले आसा. आयज ह्या तरेचे मॅनग्रोव जे आहा ते 3350, म्हणजे तुमकां ते म्हणटा न्ही तुमी लोक मॅनग्रोव मारता आनी ते कन्स्ट्रक्शन करता, हे 3550 सर्वे नंबर आयज अंडर स्टडी. ह्या 3 महिन्या भितर ते हांव नोटिफाय करतलो इंटू मॅनग्रोव रिझर्व. आनी जर हे कोण म्हणटा कोर्टान की बाबा आमी डिस्ट्रक्शन आनी हे तरेतरेचे शब्द वापरले गेले ते सारखे न्हू. आयज ते अशें म्हाका दिसता की अशी एक लॉबी आहा की गोंयाचो विकास जावं न्हय, डबल ट्रॅकिंग येवं न्हय, मागीर दमनाराचो प्रोजेक्ट येवं न्हय, आनी कितें येवंक न्हय. पयलीं कोंकण रेल्वे आशिल्ली, मागीर मोपा आशिल्ली, आयज तुमी सगळे मोपाच्यानूच वयता न्हय सगळे खंय गेल्यार. आयज तेजो फायदो गांवच्या लोकांक जाता न्हय. हे सगळे गोष्टी तुमी विचार करूंक जाय. न्यूज आयले म्हणून तेजें काय व्हडलें ना. कोर्टाक आमी मानता, ज्युडिशरीक आमी मानता, त्याच बरोबर त्यांनी सजेशन दिल्लें आसा. सद्या खातीर तुमी हे स्टेचेर दवरा आनी आमी जे सजेशन त्यांनी कोर्टाच्या ऑर्डराचेर दिल्लें आसा तेजेर स्टडी करपाक आमी आमचे सुप्रीम कोर्टाक लॉयराक आमी दिल्ले आसा. तो जे सजेशन करता, जर त्यांनी आमकां सजेशन केलें की ह्या तरेन तुवें वचपाक जाय, तर ह्या तरेन वचून आमी ते सगळे गोष्टी आमी कोर्टाक मांडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हे आयजची परिस्थिती. दुसरी गोष्ट, 3550 सर्वे नंबर आमी आयडेंटिफाय केल्या मॅनग्रोव रिझर्व करपाक, पण ते एक्झॅक्टली मॅपिंग करून ते कशें कितें करपाचो आमचो प्रयत्न. सॉल्ट पॅन एंड इनएक्टिव्ह सॉल्ट पॅन आमी दिवचे ना कितेंच कन्स्ट्रक्शन करपाक. हे सॉल्ट पॅन आनी इनएक्टिव्ह सॉल्ट पॅन्टाचे बी व्हडलो विशय, लोक ते भरून काडटा आनी मागीर तेजेर बिल्डींग बांदता, ते आमी दिवचे ना. आनी त्याच बरोबर आमी ऑलरेडी ठरयल्लें आसा की ग्रेडियंटार आमी कितेंच दिवचे ना. जर कोणी तरी ग्रेडियंट चॅक करून ते दिल्यार मागीर ते गोष्ट वेगळी. हे जे आतां कोर्ट केसाचे जे निर्णय आयला, कोण तरी म्हणटा की विक्ट्री ऑफ द पीपल आनी ते काय, आनी हांवें पळयल्ले आसा ते कोण तरी राजकारणाचो उपयोग करूंक सोदता, म्हणून त्यांनी बी ते कोर्टाची ऑर्डर वाचपाची गरज आहा. कोर्टाची ऑर्डर वाचल्यार मागीर त्यांनी तेजे स्टेटमेंट दिल्यार काय हरकत ना. आनी ऑलरेडी आमी गेले 2 वरां आमी आमचे लॉयराक सांगलेले आसा ते वाच आनी आमकां सारकें एक्सप्लेन कर कितें आहा तें. आयज आमी ते सुप्रीम कोर्टाक आमी ठरयल्ले आसा, नोट ऑलरेडी मूव केल्लो आसा की आमी सुप्रीम कोर्टाक आमी ते व्हरतले. एक लक्षात तुमी परत मिडियाचे भाव आयल्या की 6 weeks टायम हॅज बीन गिवन. There the court has stayed its own order so that we get time to go to the Supreme Court and place our view. By the time we go to the Supreme Court and place our view, lot of things will happen. There are multiple things the government has options of doing, and we will work within the framework of the advice given by the judiciary. We will also try to understand what has been told to us, and same time they have not said that you cannot make corrections and all. The methodology what you should adopt in terms of the rule regulation and tweaking of the rule regulation, we will examine it, and accordingly we will place it before the Supreme Court, and then accordingly we will take it forward. एक तुम्ही एक लक्षात घ्या, सेक्शन 17(2) stays.
And section 17(2), what the court has said is that they are staying or they are reviewing the rules, regulations and guidelines so that we are able to frame in a different manner. But for now, 6 weeks time has given to us to approach the Supreme Court, and we are approaching the Supreme Court. We will have a battery of lawyers that will approach the Supreme Court, take up the state stand. There are people who are affected, they may also go to the Supreme Court, and we are as a state here to protect and see that balanced development takes place. And also we will see that everything that we have done in the we have seen that when 16B came, 16B got stuck for 4.5 years. People investor sentiment also has to be protected, the environment also has to be protected. योगायोग फॉरेस्ट मिनिस्ट्री मी माझ्याकडे हा त्याच म्हणूनच तुमकां सांगलेलें आसा की 3550 सर्वे नंबर आमी मॅनग्रोवान घालपाचें आमचो प्रोसेस चाललेलो आसा. आमी ते नोटिफाय करपाचे प्रोसेस चालू केल्लो आसा. ऍक्टिव्ह एंड इनएक्टिव्ह सॉल्ट पॅन्स तेजेर बी आमचें काम चालू आसा. पूण कोर्टान जे निर्णय दिला आमी सदांच ज्युडिशरीक मानता, आमी सदांच ज्युडिशरीक सलाम करता. कित्याक judiciary is ultimately supreme in terms of whatever the interpretation, whatever the advice and whatever the directions they give us, we will go by that direction. But today we must say that the section 17(2), I am very happy that section 17(2) has been upheld by the court, but as far as the rule regulation is concerned, they have said, and they have not said that correction cannot be done. They have said to use the regional plan as a base plan, which has been used, and the correction can be done, but same time the further interpretation will be taken up to the Supreme Court. We are not going to wait for 6 weeks. I think by next week we are going to the Supreme Court. We will put our point of view. We will also put our strategy in front of the Supreme Court, and we will also take the advice of the Supreme Court. We will also integrate the advice given by the judges of the High Court, respectable, and the senior judges of the High Court who have said. So we will integrate both these things, put our point of view to the Supreme Court, so the Supreme Court then accordingly can interpret and tell us exactly what we have to do. As far as 17(2) section is there, I am only appeal to the media. तुम्ही ज्यांना न्यूज कितें येता न्ही तुम्ही सोमतेच छापून काडटा अरे 17(2) रद्द केले, 17(2) रद्द केले, मागीर आमकां मागीर सांगचें पडटा बाबा 17(2) रद्द करूंक ना. रूल रेग्युलेशन जे कितें आहा आनी गायडलायन्स तेणी ते ट्वीक करपाक लायिल्ले आसा म्हणून तेणी स्टे केल्ले आसा. सेक्शन 17(2) चे कांयच जावंक ना. सेक्शन 72 आम्ही हाडलेले लोकांच्या हितान हाडलेले, लोकांक आवाज दिवपाक, नाल्यार लोकांक रिजनल प्लॅनान करेक्शन करपाक आवाज नाशिल्लो. पूण आयज कोर्टान जे कितें सजेशन केल्या, कोर्टान जे कितें डायरेक्शन दिल्या, आमी ते आनी आमी सुप्रीम कोर्टान आमचो विशय कितें मांडपाचो ते आमी मांडपाचो आमी प्रयत्न करतलो. आनी हांगा कांयच ना. कितें आसता केन्ना केन्ना कितें जर जालें तर केन्ना केन्ना चेंजीस जर जाता, कितें कितें वेगळ्या तरेन मॉडॅलिटी वापरपाची गरज कांय हरकत ना. That's why there is something called judiciary. Judiciary tells you and you have to obey that particular thing. And luckily, in today's time, the court has been kind enough to give us 6 weeks time to approach the Supreme Court. If the court was not wanting to give a direction straight away, they would have straight away given the order. They have given us 6 weeks time to approach the Supreme Court to get relief for the state, which we are doing. So there is nothing wrong. We have to face realities of life, and we have to also say that as far as the Minister for Town Planning, that balanced development in the state will take place. जर कितें खंय ट्वीक करपाक जाय आनी पळोवपाक जाय की ह्या ट्विकिंग एंड रूल रेग्युलेशन आमकां आनी स्पेसिफीक आनी वर्डिंग आमकां चेंज करपाक जाय, कांयच हरकत ना वर्डिंग चेंज करपाक. आनी जे आमकां दिसता की ते वर्डिंग आनी ते ट्विकिंग ऑफ द पॉलिसी जे करपाक जाय ते आमी करतले. करतले म्हणजे आफ्टर सुप्रीम कोर्ट. कितली एरिया आसली सर ती, कितले करेक्शनान कितली एरिया आसली टोटल खबर ना म्हाका एक्झॅक्टली. तुम्ही सगळे पेटिशन वाचता न्हू, ते पेटिशनार दिया म्हणून सांगता. आनी एक सांगता, पेटिशन ते सगळे बरें आहा, पण एक लक्षात तुम्ही घेवंक जाय, कोर्टान आमकां सांगलेलें की आनी म्हायती दिया म्हणून तेच पेटिशन गेल्ले. ते जेन्ना पेटिशन आमी गेले आयजचे दिसा तुम्ही जर पळोवंक गेले त्या हिशोबान जाल्यार 0 जमीन कन्वर्ट जाल्या म्हणून सांगपाक काय हरकत ना. सांगपाक काय हरकत ना, कारण ते फायनल नोटिफिकेशन खंयच घालूंक ना. तुम्ही एक लक्षात घेवंक जाय, जेन्ना कोर्टान आमकां सांगलें की आनी इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय, आमी अग्री जाले न्ही आनी इन्फॉर्मेशन दिवपाक, परत नोटिफाय केले आनी फायनल नोटिफिकेशन येवंकूच ना. म्हणून फायनल नोटिफिकेशन जेन्ना येना आनी हे जे तुमचे कोण कोण बोव मारता आमी तांकां मारून दी, नो प्रॉब्लेम. तेणी मातशी शिकपाची गरज, ते नव्यान न्ही, ते नवी भुरगे तांकां आमकां 20 वर्सां जाली. I am interpreting exactly what the court has said. Don't take any words from my mouth. I am only saying what is being said. And आनी दुसरी गोष्ट कितें आहा की आमकां सगळे गोष्टी विचार करून करचे पडटा.
आमकां सगळे गोष्टी विचार करतना आमकां विचार करून फुडें व्हरपाक जाय. आमी हांगा एक लक्षात घे, जज अँड द ज्युडिशरी is one of the most powerful verticals of the nation, and we are here to go by what they say. But same time, I am very happy that the judge and the court and the bench has given 6 weeks time to the state government to put its view across to the Supreme Court, and they have stated their own decision and are allowing us to go to the Supreme Court. So by the time we go to the Supreme Court, a lot of things will happen in 6 weeks. A lot of things can happen. We may bring a different type of policy. Let us see how it happens. सर कोर्टाने एक अनेक शेरा मारलाय की जी झोन चेंजिंग साठी जी देखरेख कमिटी होती ती योग्य काम केलं नाही, चुकीचं आहे. त्यांनी सांगितलंय आय डिडंट वॉन्ट टू टेक दॅट डिसिजन एट दॅट पॉइंट ऑफ टाइम. दॅट्स वाय वी अपॉइंटेड अ सुप्रीम कोर्ट. दॅट पॉवर वेस्ट विथ द बोर्ड. बोर्ड कॅनॉट डेलिगेट इट्स पॉवर. So now we will not delegate the power. The board will decide on all these things. So what's the big? एक लक्षात तुम्ही घ्या, हांवें माझे पावर आणि एक्सपर्ट्साक दिल्या. ते जर चुकीचे ते हांवूच एक्सपर्ट जाता. जे सजेशन्स हायकोर्टान दिला ते सजेशन्स चेंजेस करून सुप्रीम कोर्टान हांवें तुका चेंजेस करून वयता म्हणून सांगू ना. हांवें सांगलें तेणी कितें सांगलां ते लक्षात घेवन मागीर आमी जेन्ना सुप्रीम कोर्टा कडेन वयता तेन्ना आमचे लॉयर आमी ते जेणी कितें सजेशन केलें ते सगळे लक्ष दिवन मागीर आमी सुप्रीम कोर्टान वयतले. It is important to respect the view of the jury. Mr. Rane, the court has not disposed the matter, so doesn't matter. When it is still pending, why do you see a need to go to the Supreme Court? No, that is my. Can't this be remedied? No, that is not. The court has given us option to go to the Supreme Court. So whether we go to the Supreme Court, at the moment we are going to the Supreme Court, and that does not mean that we will not take the view of the judiciary. I have said very clearly that the respectable judges and the judiciary, what viewpoint they have taken, we will go with that viewpoint also. No, it does not mean that we will not go by what they are saying or not going. But I cannot disclose all my strategy. No, not card. This is not a game. It is a view. They are respectable. Their judiciary is the most respected vertical of society. I respect them, and we have to respect them. And what way we go and what we take from here and what we want to add there and what we want to place there, there's a big 6 weeks period in which for us to do it. And as far as investor sentiment in the Goa, in the state goes, we are here to protect investor sentiment. Same time, we have to respect the view of the judiciary. We have been given time to go to Supreme Court. We'll go. एक सांगा म्हाका सर, तुम्ही आता ओके तुम्ही सुप्रीम कोर्टात वतले, पण जो हायकोर्टान पळय जो एक आदेश दिला तेका लागून तुमचे एफर्ट्स मातशे हे जाले ना, रोल बॅक जाले अशें दिसता म्हाका काय मातशे पिछाड जाले तुमच्या एफर्ट्साची. ना एफर्ट फुकट गेले एफर्ट्स अशें ना ते तुका दिसता, म्हाका काय दिसता. म्हाका इतलेंच दिसता की ज्युडिशरीक आमी मान दिता आनी ज्युडिशरीन जे कितें सजेशन्स काय गोष्टीचेर केला तेजेर ट्वीक करपाक काय हरकत ना. पूण ते हांव करतलो काय कशें करतलो काय कोणाचे एडवायस घेवन आमकां करपाक जाय ते आमकां करचें पडटलें आनी करपाक कांयच हरकत ना. You spoke about this 3,550. 3,555 survey numbers in the next 3 months will be notified as mangrove reserve. I'm only asked the Government of India agency to re-verify and correlate. So there will be no escape from those 3,555 survey numbers. That is my decision, and that decision I will again discuss with the Honorable Chief Minister and my party president, Mr. Damu Naik, that this is my view, and their view also has to be taken. After all, I belong to a particular national party. I must see that their view is also taken. But if you bifurcate north and south, how much is the area north and south? That's area तुका आताच सांगले रे. ते एरिया एक्झॅक्टली कितली हा ते एरिया आम्ही गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाची एजन्सी अपॉइंट करपाची आम्ही प्रोसेस चालू केला. सर्वे नंबर आयडेंटिफाय केला, पण ते एक्झॅक्टली एरिया किती हा ते करपाक आम्ही घेतलेले आसा. पण हे नोटिफाय जातले आणि जर कोणी त्या कायद्यान जे आम्ही हाडटा आणि जे आम्ही नोटिफिकेशन हाडटा ते जर कोणी तोडपाक गेले तर तेजेर भयानक अशी फायन आणि त्याचबरोबर आम्ही वेगळे तरी ऍक्शन आणि सेक्शन्स आम्ही घालतले, म्हणजे ते कोण ते करपाक फुडें वचून. आता हे मॅटर सगळ्या कोर्टान आसा पर्यंत सगळे कितें प्रोसेस बी आतां स्टँड स्टील उरलो न्ही. कित्याक तूं टेन्शन घेता? हांव मंत्री तूं इतलो टेन्शन कित्याक घेता?